आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवचे पयलीं आमचे बरोबर आसा बाब नेश यूथ लिडर आमचो आसा, तशेंच आमचो गोवा वायस प्रेसिडेंट बाब चेतन कामत होय आमच्या बरोबर आसा. आयज ही प्रेस मेन घेवपाचें कारण म्हटल्यार काल एक बाउन्सर जनता पार्टीन तेजो युवा नेता जो युवा प्रेसिडेंट आसा तो आज पयरच हालींच खंय तो इलेक्ट नॉमिनेट केला खंय ताका आनी हालींच ताका प्रेसिडेंट म्हण डिक्लेअर केला. त्या प्रेसिडेंटान काल आमच्या एक गोयच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक ओपन धमकी दिली की तुका 3 दिसां भितर तू सॉरी म्हणना जाल्यार तुजेर आमी कितें करता ते पळया म्हणून. त्या तुषार केलकर का कोण तो तेजे आयज ताका सांगपाक सोदता हांव. अरे तुषार बाब, तू एक युवा लिडर, तू यूथ प्रेसिडेंट तेंचो, तुवें ही धमकी दिवपाक सोडून तुजी पयली प्रेस कॉन्फरन्स आनी तुवें पयलेच प्रेस कॉन्फरन्साक तू गुंडागिरीचे युवा मदीं गुंडागिरी हाडूंक सोदता म्हण हें कळून येता. तुवें पयली तुजी प्रेस कॉन्फरन्स तुवें घेवपाची आशिल्ली की यूथ आमचे कितें प्रॉब्लेम फेस करता, अनएम्प्लॉयमेंट, तेंचे रस्त्या खातीर एक्सिडंट जावन आपले कितलेशे यूथ मेल्ले आसात, तेंचे आयज पळोवंक गेल्यार खुबशे एज्युकेशन इश्यूज आसात. हे इश्यूज घेवपाक सोडून तू आयज एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक तू आयज धमकी दिवपाक भायर सरला. ते सांगता म्हणल्यार हेंच्यांनी आयज ज्या भशेन काल प्रेस कॉन्फरन्स घेतली ही कळटाली की इट वॉज ऑल स्क्रिप्टेड म्हणून, तुमकां बरोवन दिल्लें आनी तुमी थंय येवन बडबड केली म्हणून. हांव सांगपाक सोदता बीजेपीक, ही तुमी आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह बाब वेन्झीचें नांव घेवन नाल्यार आनी खंयचें नांव घेवन हो टॉपीक डायवर्ट करनाका. यू गायज हॅव बीन फाउंड गिल्टी. हे की तुमचेच मनीस हे गुंडागिरी करतात आनी तुमचेच आमदार गुंडागिरी करता म्हणून हें कळून आयिल्लें आसा. म्हणून आयज तुमी खंय ना खंय तुमी आयज तो टॉपीक डायवर्ट करपा खातीर बाब वेन्झीचेर नाल्यार आमच्या लिडरांचेर आयज तुमी पिन पॉयंट करतात. आनी हांव हें 100% शुअर आसा की आतां ह्या दिसांनी केन्ना तरी ते खंय वचून FIR फायल करतले. कित्याक करतले? फक्त गोंयच्या लोकांक दिशाभूल करपाक आनी हो टॉपीक फक्त डायवर्ट करपा खातीर. हांवें सांगपाक सोदता, अशें तुमी कितली FIR घातली आनी कितली कंप्लेनी फायल केली जाल्यार आमचे आम आदमी पार्टीचे लिडर्स तुमकां भिवपाचे ना. आमी गोंयकार बरोबर आसात आनी गोंयकार बरोबर रावतले आनी गोंयचे जो अन्याय जाता तेजे विरुद्ध आमी झगडटले. आयज तशेंच सांगपा म्हणल्यार तेंच्यांनी सांगलें की तेंचे कडेन खंय 1 लाख BJYM मेंबर्स आसात. अरे बाबा, जेन्ना आख्खे गोंयकार जेन्ना रामा काणकोराक न्याय मेळचो म्हणून जेन्ना ग्राउंडार देंवले, जेन्ना रस्त्यार देंवले, स्ट्रीट्सार देंवले, तुमी खंय न्हिदलेले? हो तुषार म्हणटा तो खंय न्हिदलेलो? तू येवचे आसले त्या टायमार प्रोटेस्ट करपाक. इट वॉज नॉट अ पॉलिटिकल प्रोटेस्ट, इट वॉज गोंयकारांचो प्रोटेस्ट आशिल्लो. एक्टिविस्ट आसले तेंच्यांनी प्रोटेस्ट हाडलेलो. तेंच्यांनी सांगलेलें की आमी गोंयकारां सोबत येवया, गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपा खातीर आमी रस्त्यार देवया म्हणून. तू खंय आशिल्लो? तुवें तुजे पॉलिटिक्स सायडीक धरून तू येवचे आसले रस्त्यार. कित्याक येवना? कित्याक तुका खबर आशिल्लें तुमचो होम मिनिस्टर हितून इन्वॉल्ड आसा, तुमचो होम मिनिस्टरा कडेन कॅपेबिलिटी ना की गोंयकारांक न्याय दिवचो. आनी ह्या जे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाला तुमचोच भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हितून इन्वॉल्ड आसा म्हणून तुमकां खबर आशिल्लें म्हणून तू येवना. नाल्यार तू खरोच गोंयकार आशिल्लो आनी खरो युथाचो लिडर आशिल्लो जाल्यार तू आयज त्या रस्त्यार देंवपाचो आनी आयज तू रामा काणकोराक न्याय मेळचो म्हणून तू देंवपाक जाय आशिल्लो रस्त्यार. हेंच सांगता आसतना परत सांगता, तुमचो 4 लाख लोक तुमी आसा म्हणटात. आयज 4 लाख तुमचे लोक आसा म्हणटा आसतना ते 4 लाख लोकांक प्रत्येक 4 लाख लोकांक असो विचारात की तेंच्या घरांनी सगळी गोश्टी जाल्यो जाल्यार तांकां बरें दिसतलें, नाल्यार ते कितें करता आशिल्ले काय म्हणून. तुमच्याच घरांनी जाल्ले जाल्यार आयज कितें करताले तुमी विचार करात. हांव सांगपाक सोदता, परत तुषाराक याद दिवंक सोदता, तुषार बाब, ह्या गुंडागिरी आमी भिवपाचे ना, नाल्यार गुंडागिरीक भिवणाय नाका लोकांक. गोंयकारांक खंयच्याच युथांक नाल्यार खंयच्याच गोंयच्या लोकांक भिवणाय नाका. हें तुका भिवणायलें हें तुका म्हारग पडटलें. हांव मागता प्रत्येक गोंयकारांक की ह्या धमकींचेर भारतीय जनता पार्टीची काल धमकी दिला तेजेर भिव नाकात. आम आदमी पार्टी तुमच्या बरोबर आसात आनी तुमच्या कडेन आसतले अशें हांव मागता. बाब चेतना कडेन तशेंच नेशा कडेन तेणें सांगचें. नमस्कार सगळ्यांक, म्हजें नांव नेश टी पुटिनो. आज पळोवपाक गेल्यार सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत कितें घडटा तें. तशेंच आमचो लिडरान वेन्झी बाबान एक उलो मारून सगळ्यांक युनिटी केली, एकवटान हाडलो. हें पळोवन आज सगळे भ्रश्टाचार पार्टीचे कोण आसात ते तेंचे दोळे फुटले. हांव विचारूंक सोदतां, हें तरी तुमी करताले जाल्यार तुमी रामाक सपोर्ट करपाक तुमचे MLA
सीएम या कोणी कार्यकर्ता आसा ताका कित्याक पयलो हेल्प करूंक ना तेन्ना तुमी हुंय न्हिदोन आशिल्ले तुम्ही पहिले जे काम करता तेमकां सारकें काम करूंक दिनात आनी जे लोक काम करूंक वयतात तेन्ना तुम्ही बोडयो घेवन बेश्टेच मारपाक येतात आज हेच युनिटी पळोवन भ्रष्टाचार पार्टीचे दोळे फुटल्यात तशेंच आतां बीजेपी आतां सगळ्या गोंयकारांक ते टार्गेट करतात आनी भिवपाक भोंवतात हे भिवून आमी कांय नाच तशेंच तेमचो एक व्हडल्या लिडरान सांगला ट्रेसपासींग म्हणून तशें करून एक पार्टींतल्यान दुसरी पार्टी गेल्ले तेन्ना ट्रेसपासींग केल्ले तेन्ना बीजेपीचे मनीस खंय आसले तेन्ना ट्रेसपासींग कित्याक म्हणोंक ना हो एक व्हडलो क्वेश्चन जाल्लो आसा तशेंच हांव आतां म्हणोंक सोदतां की हो आमचो कोण तो तुषार केळकर सीएम लॉ अँड ऑर्डर मिनिस्ट्री सांबाळटा जाल्यार होच तुवें क्वेश्चन तेन्ना सीएमाक कित्याक विचारूंक ना मास्टर मायंड कोण आसा बीजेपीचे लोक कोणी मास्टर मायंड आसात जाल्यार तुमी ओपनली येयात आनी सांगात मरे कित्याक भितात कित्याक डायवर्ट करतात कित्याक थिंगा पावनात आनी सांगोनात अशें करता जाल्यार आनी कितें उरलां गोंयकारची युनिटी पळोवन आज अशें तरी जाता फाल्यां आमच्यांनी सांगोंक जायना हेणे बरो होमवर्क करपाक जाय हो तुषार केरकरान म्हाका दिसता हेणे होमवर्क केलो ना पयलींचे तसोच अटल बिहारी वाजपेयी म्हणलेलो आसलो तो पयलो लोकांक बरो सांबाळून युनिटीन सगळ्यांक घेवन पळयतालो आज पळोवपाक गेल्यार हे सगळे गुंडा आसात तितले गुंडा जाय रेपिस्ट आसात मर्डरिस्ट आसात ह्या पार्टीक तेच तरी थिंगा येनात ते येयल्ले जाल्यार ताका कळटा आसलें म्हाका दिसता हे तुषार केरकरान पळयलो ना हो कोण तो पयलीं हेमच्या पार्टीक हे एमएलए कोण कोण आसात ते पयले पळोवपाक जाय हे सारखे बरे मनीस या वायट मनीस ते ब्लॅक मनीस आहा तो वायट करपाक थिंगा गेल्यार तेमच्या सगळ्यो क्लास हे काबार जातात मागीर तेमच्यो केसो चलनात सो आमच्या वेन्झी बाबाक टार्गेट कोश्नो पयले तेमी पयले चिंतपाक जाय आसलें वेन्झी कोण तो वेन्झीन सगळ्या लोकांक गोंयकारांक एकवटाक हाडपा लागून तुमी बेश्टे वेन्झीचेर घातले ट्रेसपासींग करतात म्हणून आनी वेन्झी आमचो कित्याक अपॉलॉजी मागतलो हें तेणें पयलें चिंतपाक जाय आशिल्लें तशेंच आतां युथा लागून तो कित्याक झगडना आज कितले यूथ आमचे शिकोन बेकार आसात तुमी कित्याक सांगना पयले तुमी प्रॉमिस करतात मरे हे दिता तें दिता म्हणून मागीर तुमी खंय गेले युथाक फाटल्यान कित्याक येना आतां बिट्स पिलांनी पळय ड्रग्स बीन हें जाता तेन्ना तुमी कित्याक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगोंक ना हें जाता तें जाता म्हणून फकत आमचे आम आदमी पार्टीचे मनीस मेळटात तुमकां टार्गेट करपाक आनी आमी सोंसून घेतात म्हणून हें पयलें तुवें पळोवपाक जाय हेजेर कितें करतलो काय म्हणून पयलें तुमी होमवर्क करात होमवर्क करपा लेगून ना जाल्यार केन्नाय पार्टी घेयात पयलीं नर्सरीक पार्टी म्हूण आसताली ती होमवर्क करता जाल्यार तुमगे मिस्टेक तरी जाता जाल्यार पार्टीचेर बरयात चॉक बीन घेयात आनी पुसात आनी तोच परत परत होमवर्क करात तो होमवर्क करूंक जायना आनी डायरेक्टली तुमी बुकाचेर पेन घेवन बरयनाकात पयलीं चॉका काडी चॉक बीन घेयात आनी पार्टीचेर होमवर्क करात आनी मागीर आमकां टार्गेट करात तशें बेश्टेंच वेन्झीक आमगे टार्गेट करनाकात वेन्झीक आमचो सपोर्ट आसा आख्ख्या गोंयकारांचो सपोर्ट आसा सो ताका लागून वेन्झीक हे टार्गेट करतात आतां मास्टर मायंड मेळ्ळो म्हणटात ते हो मास्टर मायंड म्हूण आमकां कितकोन कळटलें हें आतां लॉ कसलीं कसलीं सेक्शनां मेळ्ळ्यात लायल्यात तेंय पळोवपाक जाय आमी फाल्यां ताका कोणें मारलो आनी गेलो म्हूण जायना तें हेजेर कोण घेतलो एक्शन आमचें लॉ अँड ऑर्डर सारकें काबार जालां लॉ अँड ऑर्डराचेर कोणी क्वेश्चन करूंक गेल्यार जालो बाबा बिलो टाटा बायबार कितें करपा जाय तें आमी करतले नाल्यार तुमी वसात म्हणून हेका लागून मागता लोकांनी पळोवपाक जाय कितें एक लोकांगेली सगळी युनिटी पळोवन आज ही भ्रष्टाचार पार्टी भिल्यात आनी हें डायवर्ट करपाक हें आमचेर कितें नाल्यार कितें फॉल्स एलिगेशन घालूंक सोदतात हेच हांव म्हाजे 2 उतरां काबार करता चेतन बाबा कडेन पयलीं सांगचे पयलीं आमी हें सांगपा लायला की आमी हांगा येवच्या पयलीं आमच्या पणजे पुलीस स्टेशनार हे बाब तुषार केलकर म्हणटा पळय तेजेर आमी ऑलरेडी पुलीस कंप्लेन फायल केल्ली आसा की तेणें आमच्या आमदाराक थ्रेटन केला आनी तेणें सांगला की त्या भशेन काल प्रेस सांगला त्या भशेन तो खंय 1 लाख युवा मोर्चा भारतीय युवा मोर्चा घेवन खंय तो ते कितें करपा तें करतलो म्हणून आमी ऑलरेडी पुलीस कंप्लेन फायल केल्ली आसा ती कॉपी हांव तुमकां दिता तर मागता हांव चेतना कडेन तेन्ना सांगता नमस्कार हांसपाचें काय रडपाचें तें कळना पयलीं म्हटल्यार कित्याक म्हणटा बीजेपीची एक संवय आसा एक कितें जालें एक कितें घडलें गोंयांत
जाल्यार ताका इश्यू डायवर्ट जो कसो करपाचो आसा पळय ते शिकपा सारकी गोष्ट ती बीजेपी कडल्यान शिकची. दुसरी गजाल, आज जो हो कोण तेजो युवा प्रेसिडेंट जाला, म्हाका आनी रोहनान म्हटलं आतां ह्याच दिसांनी केन्ना जाल्यार हांव केन्ना फॉलो करना, बट ज्या प्रेसिडेंटान जर येवनूच जर इतले करूं शकता जाल्यार जे 1 लाख भुरगे म्हणटा पळय तांच्यांनी खंय तरी शीक घेवपाची गरज आसा. की येवनूच जो युथ प्रेसिडेंट म्हणटा की आपूण कितें तें दाखयतलें, तोय बीन कोणाक, एक आमदाराक, एक गोंयचो रिप्रेझेंटेटिव्ह, ही भाशा तेका सोबना अशें म्हाका तरी दिसता. आयज म्हाका दिसता बीजेपीचे खूब युथ आसा आनी ते युथांनी ही भाशा सोजमोवन म्हाका दिसता तेंका तेंच्यांनी हे युथ तेका दिला पळय, हो कोण तुषार म्हणटा पळय तेका, म्हाका दिसता बीजेपीन खंय तरी बीजेपीचे युथ आसा तेंच्यांनी ते सोडून एक बरी पार्टी जॉईन करची अशी म्हाका खंय तरी दिसता. दुसरी गजाल, आतां जितले तुमी पळयात, जितले पयलींचे लिडर्स पळयात तुमी, जे लिडर्स जावन गेले, आज नांव दवरले तांच्यांनी ऑल ओव्हर इंडिया, गोंयभर, आख्खे इंडियेन नांव दवरले, जे लिडर जावन गेले. म्हाका अशें दिसता की हे जे बीजेपीचे युथ आसा आनी हो मेन म्हणटा तो हो कोण युथ प्रेसिडेंट आतां जाला, तांणी एक गोष्ट सजमोवपाक जाय की तेंच्या पार्टीन खंयचे गुंडा, हांव म्हणना गुंडा, एकट्यान म्हटलं आपूण तो गुंडा, छाती सोकून म्हटलं आपूण गुंडा म्हणून, तसले गुंडा तेंच्या पार्टीन आसा, रेपिस्ट आसा, तेंका पयलीं तेंच्यांनी धडो दिवचो आमकां न्हू. म्हाका दिसता सगळ्यांनी गोंयभर युथ आसा, तशेंच हे जे बीजेपीचे युथ आनी बीजेपीचे आसा तांच्यांनी म्हाका खंय तरी दिसता अ मॅन ऑफ ऑल सिजन ही किताब वाचची, नाल्यार आमी तुमकां धाडून दिता. कित्याक जेन्ना तुमी ह्या लिडराचे वाचतले तेन्नाच तुमकां लिडरशीप कितें म्हणटा पळय ती कळटली. म्हाका दिसता तुमकां लिडरशीप कितें म्हणटा ती आजून कळूंक ना. त्या खातीर आज तुमी कितें करता, आयज तुमी उठता, आज तुमी ही पुस्तक वाचपाची गरज आसा. कित्याक लिडर्स कशे आसता, लिडर्साचो मुवमेंट कसो आसता आनी लिडरशीप घेवन कसो फुडें वता ते आज खंय तरी हे बूक वाचल्या नंतर तेका शिक्षण येतले. म्हाका दिसता तेंच्यांनी कोणी हो बूक वाचूंक ना. आनी जर तुमकां हो बूक जाय आमी तुमकां धाडून दिता, इश्यू कांयच ना. पण म्हाका खंय तरी दिसता जेन्ना तुमी खंयच्या एका लिडराचेर हात घालूंक सोदता आनी तुमी आयज धमकी दिता, आयज खरीच गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा की बीजेपीचे जे लिडर्स आसा ते सोडूनच दी, जे आमदार आसा ते सोडूच दी, पण हे न्यू युथ कोण नवे जाता तेच जर धमकी आमदारांक ओपोजिशनाक दिवंक लागले जाल्यार कितें उरला आनी आज कितें उरला. म्हाका दिसता आमी जी कंप्लेंट आज फायल केल्या पणजे पुलीस स्टेशनान, ही खंय तरी पुलिशेन हाचेर एक्शन घेवपाक जाय. आनी एक्शन जरी घेना जाल्यार फुडलें कितें जातलें तेणी 2 दीस दिला म्हणटा. हे अशीच गुंडाराज चलतले काय कितें? हा, तुमकां जायना पयलीं मास्टरमाइंड कोण तो सोदपाक, तुमी धरता आनी हाडटा. मास्टरमाइंड कोण? आज मास्टरमाइंडाक धरपाची गरज. आज रामा सारकल्या युथाचेर अटॅक जाता आनी त्या अटॅकाक हे बीजेपीचे 1 लाख आसा ते खंय न्हिदलेले? जशें रोहनान विचारला ते खंय न्हिदलेले तुमी? तो गोंयकार न्हू, तो मनीस न्हू. हा, आनी जेन्ना गोंयकार म्हणून प्रोटेस्ट करपाक जेन्ना आमी फुडें सरले ऑल ओव्हर गोवा, आख्खे गोंयचे, तेन्ना तुमचे 1 लाख ते युथ आसा ते खंय असले? हांव क्वेश्चन विचारता तुका. तूं आतां युथ लिडर जाला, युथ लिडरान पयलीं आपली लिडरशीप घेवंक शिकपाक जाय की आपली लिडरशीप कितें आहा. फाटल्यान हे आसा म्हणून आपल्या फाटल्यान अमको आसा तमको आसा म्हणून तांणी हे घेवपाक ना. आमच्याय फाटल्यान तशें आसा, पण आमी केन्ना लिडरशीप आपली हालयल्ली ना. लिडरशीप म्हटल्यार यू हॅव टू बिकम अ लिडर, गुड लिडर. आनी जो गुड लिडर, बरो लिडर जातलो पळय, तांणी ही लिडरशीप घेता आसतना फाटलें चिंतपाक जाय की आपूण खंय आसा तो. आज अशें जावन दिसता जेन्ना तुषार म्हणटा तो एक अक्षरशः धमकी दिता, अशें जावन वता की बीजेपी पार्टी ही धमक्याचीच पार्टी. आनी ही पार्टी जावं ही जी आसा पळय हे फकत हेंचे कडेन असलेच मनीस आसा. कोण वायट मनीस करता कितें ते पार्टीन घेता. एक तुमकां याद करून दाखयता. जेन्ना पणजेन मुख्यमंत्रीन खुद म्हटलेले की रेपिस्ट आनी माती गोबर कितें म्हटलेलें, आयज तोच मनीस तेंच्या पार्टीन आसा. म्हणजे असले मनीस जर तुमच्या पार्टीन आसा जाल्यार तुमी दुसऱ्यांक बोटां दाखोवपाची ना. तुम्ही स्वता तुमची एक बोट जेन्ना तुम्ही फुडें दाखयता तेन्ना ही 3 बोटां तुमकां दाखयता. तूं हे पयलीं चिंतून वचात. हांव ह्या तुषाराच्या स्टेटमेंटाचेर कंडेम करता आनी हांव पुलिशे कडेन मागता जी ही कंप्लेंट केल्या ताचेर आमकां न्याय जावो. ताचेर तुमी कंप्लेंट रजिस्टर केल्या जावं तेजी NC कितें केला ताचेर आमकां न्याय जावो. आनी हांव आनी एकदां सांगता युथांक,
हांव तुमचे कांयच वायट चिंतना आनी आमी पार्टी तुमची काय वायट चिंतना. तुम्ही खरेंच माननीय पयलींचो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हाचे तुम्ही खरेंच हे वाचात तेन्ना तुमकां कळटलें शिकवण आनी युथाचे लिडर आनी लिडरशीप म्हणटा पळय ती कितें पळय ती ह्या पुस्तकान तुमकां समजून येतलें. ओके, देव बरें करूं. पळय आदले जे लिडर्स असले ह्या लिडर्सांक आमी फॉलो करता. आमी हेज अ पार्टी, आमी आम आदमी पार्टी हे पार्टी म्हणून न्ही. जेन्ना तूं मनीस कसो शिकता, जेन्ना पॉलिटिशियन जाव, जेन्ना तूं खंयचें समाज कार्य कर, तूं जेन्ना तेका फॉलो करता, म्हाका दिसता हांव ज्या मनशाक फॉलो करता, जावं तो बीजेपी आसूं, तो काँग्रेस आसूं, कोणूय आसूं, जो मनीस खरेंच लिडर, ते लिडरान फॉलो करपाचें आसता. आनी हांव त्या ह्या अटल बिहारी वाजपेयीक हांवूय फॉलो करतालो. हांव मनोहर भाई पर्रीकराकूय फॉलो करतालो. अशें न्ही की तो आमचोच मनीस जा आनी कोण. अटल बिहारी वाजपेयीक जसो फॉलो करता हांव अब्दुल कलाम सराकूय फॉलो करतालो. अशें न्ही की आमी बीजेपीच्यान फॉलो करता. जेंका ज्या मनशाक ज्या मनशा कडल्यान शिकपाक मेळटा ते तुवें शिक्षण घेवपाक जाय जाल्यार ह्या असल्या लिडर्सांक फॉलो करचें आसता. त्या खातीर हांव सगळ्यांक फॉलो करता. हांव जेन्ना हे पार्टीन जॉयन जाला हांवें सगळ्यांक फॉलो करून हांवें अण्णा हजारे आंदोलन सुद्धा पळयल्लें आसा. हांवें तातूंतल्यान अरविंद सर केजरीवाल दिल्लीचो सीएम जालो तेका सुद्धा फॉलो केला आसा. अशें न्ही की हांव ह्या पार्टीन त्या पार्टीन फॉलो करता. हांव सगळ्यांक फॉलो करता. जी म्हाका बरी गोश्ट घेवपाक जाय जाल्यार हांव जे बरे मनीस जे बरें करता ताका हांव अवश्य फॉलो करतलो. इनटॉलरन्स म्हटल्यार कशें आसा पळय, हांव तुका तेंच सांगता. इनटॉलरन्स म्हटल्यार आमी म्हणटा कितें तो वायट, ताचेर ईडी लावया, तो वायट. हांव म्हणटा कितें ओपोजिशन ज्यो पार्टी आसा सगळे वायट आनी तुमी बरे. आज तुमी एका मनशाक बॉम्बेचो पयलींचो आनी आतांय उपमुख्यमंत्री ताका तुमी कितलेशेच कोटीचो घोटाळा म्हणून माननीय प्रधानमंत्रीन म्हटलें आनी आतां तोच तांच्या पार्टीन कसो गेलो. अशें कितलेशेच आसा. बरे मनीस घेयात न्हू. हांव म्हणटा कितें तुमी जर करप्ट न्हू कांयच न्हू जाल्यार तुमी एक करप्ट मनशी तुमीच तोंडान सांगता तुमीच तांकां घेता. अशें कशें जातलें? तशें जायना न्ही तें. ज्या मनशाक खरेंच फॉलो करपाक जाय त्या मनशाक आमी फॉलो करतलेच. फक्त टॉपिक डायवर्ट करपा खातीर. आनी आतां जो तेंचे जे आयला जे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जे गोंयांत चल्ला त्यांनी सरकार तेंचोच आसा. सरकार तेंचे असल्या कारणा खातीर भारतीय जनता पार्टीची ही संवय. सपोज आयज देशभर तुमी पळोवंक गेले जाल्यार तेंचेर कितें पंगडान आयले, तेंचे कितें हाय, तेंचे एक्सपोज सपोज जाले जाल्यार तेंचे सपोज दिसलें की ते खंय ना खंय गव्हर्मेंट एज अ गव्हर्मेंट फेल जाता जाल्यार ते फक्त टॉपिक डायवर्ट करता सो दॅट गोंयकाराचो टॉपिक डायवर्ट जावन ही केस तेंची आतां डायल्यूट जावची. आनी काय एक रील व्हायरल जाता तुमचो प्रेसिडेंट आतां जर कोणाक किंगपीन अरेस्ट केला पळय तेजो लीगल लॉयर तांच्यांनी हे करचें. हांव म्हणटा कितें तो किंग पिन म्हणटा पळय 2022 गेल्या 2022 इलेक्शनान त्याच सेम किंग पिनान सांताक्रुजान तेंचो जो हो आशिल्लो कोण तेंचो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो मिस्टर टॉनी तेका सपोर्ट करपी तेका कॅम्पेन तेणेच केल्ली. काल तेच्या दादीच्या सायडीक फ्रांसिस्को सिल्वेराचो एक्स एमएलए बसलेलो सांताक्रुजो तेका तेज्या वांगडा तेजो फोटो व्हायरल जाता. तोच मनीस तेज्या वांगडा भोंवून ते कॅम्पेन केल्ली. प्लस तसो तितलेच न्ही तो तेंचो झेडपी उसकयकर म्हणून तेन्ना ते गळ्यान हार घालून तेका तेणे तेन्ना तेज्या फोटो व्हायरल जाता. तशें आसा तें फक्त टॉपिक डायवर्ट करपा खातीर. हें कांयच ना, हेजेर कांय अर्थ ना. हांव म्हणटा परत तेच मागता टॉपिक डायवर्ट करनाकात. रामा काणकोणकराक तशेंच प्रत्येक गोंयकारांक न्याय मेळचो म्हणून झगडात. काय एका तेका टार्गेट करून फायदो ना. ते हांव एकदाच मागता परत पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन करेक्ट मनशाक जशें मास्टर मायंडाक अरेस्ट करचो आनी रामा काणकोणकाराक न्याय मेळचो.